तो जिए कैसे हाय बिन आपके जिए तो जिए कोडू अरे साखर तरी घाल मारक झाला हाय बिन आपके किती झाले रे हांगाचो कोपाक बनला अरे चाव रे चाव एक ग्लासान कशी रे फिलिंग जाय न्हू मातशी फिलिंग कसली फिलिंग रे किती झाले तर ब्रेकअप जालो ब्रेकअप हय रे कसं रे काल हांव गेल्लो शॉपार हाडूंक 5 रुपयाचे आले मागीर कितें जालें तोंड पहिले तुझे आयसून आमचं ब्रेकअप ही बेदरू तेका आनी कोणा वांगडा वयता ते पळोवन म्हाजे हात ब्रेक जाले अरे झोका मार रे कसं झालं रे ब्रेकअप तोंड पळय म्हाजें तेका आनी कोण बरो मेळ्ळो दिसता बरें तर अशें तू यो म्हाज्या वांगडा फाल्यां खंय आरे तू यो रे हा बरें बरें खंय येता रे तूं म्हाका अरे तू यो रे तुजी लायफ आहे चेंज कर अरे हांगा रे अरे चोडवांचे म्हणचे शॉप अरे हांगा चोडू आनी चेडे केस मारता हा चेडो म्हणून तो पयले बरं बरे करता मरे न्हू तू तुझो फेस क्लीन अप करून घे अरे पूण ते दुखता खूप काडटा आसतना अरे त्यांच्याकडे न्यू मशीन आहे रे व्हॅक्यूम मशीन म्हणून काय दुकाना हा जाल्यार करता मरे लेटेस्ट इन मार्केट wanna leave your dream? Are you gonna make it real? Do you wanna leave your dream? Are you gonna make it real? Do you wanna leave your dream? Are you gonna make it real? दुखता रे ना रे बरे हा मरे आणि किती तुला ती सांगलेलं आहे टेस्ट केला अरे बरं आहेस ना नाही खबर आहे कितें रे अरे मग सेल भितर उरलो दिसता तू मातसो मुखार सांग सेल घेऊन येता माझा माझे झाले तू दिता मरे हय हय तू चल पुढे सॉलिड दिसता बरे एका आयजूच प्रपोज मारता पळय डॅश कापले हा तुम्ही गॅस ओनली एज विनोद एंड सन गेले काय
जर तुमकां आमचो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा, कमेंट करा, सबस्क्राईब करा. आणि जर तुमकां बेस्ट मेकओवर आणि हेअरस्टायलिंग जाय जाल्यार डू विजीट विनोद अँड सन. हो म्हाजो फ्रेंड बेस्ट मेकओवर आणि हेअरस्टायलिंग करता तो आणि सर्टिफाईड बाय जावेद हबीब. डू विजीट हिज शॉप. स्टे ग्रूम, स्टे विचित्रा. साडीकलो घंटा माझ्या. Rica pasa, pasa.